स्थानकाचेर तुका आपयल्लो कितें कित्या खातीर म्हणून आपयल्लो? आयज पणजे आयज पुलीस स्टेशनार म्हाका पुलिसांनी आपोवंक नासलेलो, पूण हायकोर्टाच्यान ऑर्डर येयलेली, डायरेक्शन येयलेली की तूं आयज चल हायकोर्ट हांगा पुलीस स्टेशनार म्हणून आनी तांकां जें कितें इन्वेस्टिगेशनाक कॉपरेशन जाय तें कर म्हणून. म्हाका एक्चुअली नोटीस येयलेली, पयली नोटीस येयली 30 तारखेक फाटल्या म्हयन्याच्या, कित्याक तर एफ I R register जालो 29थाक, 30 तारखेक पयली नोटीस इशू केली म्हाका. ती म्हाका 7 तारखेक अपियर जा म्हणून सांगलें, ती हांवें कॉम्प्लाय केली. 7 तारखेक येयलो. 7 तारखेक येतो कोणी तेंच्यांनी म्हाका सांगलें, म्हणपाक लागले तुजो मोबायल जाय पडटलो आपल्याक म्हणून, इन्वेस्टिगेशनाचो भाग म्हणून, which I objected to. हांव मोबायल दिवं शकना म्हणून सांगलें, because मोबायलान बिसायड्स इन्वेस्टिगेशनाक जाय तेज्या पेक्षा खुबसो पर्सनल फायनान्शियल म्हाजो इन्फॉर्मेशन आहा which is not connected to this investigation. तेज्या ते सांगल्या उपरांत परत म्हाका तेंच्यांनी 24 तारखेक हजर राव म्हणून नोटीस काडली. तेज्या पयलीं आमी कॉशिंगाक एफ I R कॉशिंगाक हायकोर्टान पेटिशन फायल केलें. कॉशिंगाचें पेटिशन फायल जातो कोणी हांकां नोटीस सर्व जाली आनी आमी बरोवन घातलें की आतां कॉशिंगाक एफ I R कॉशिंगाक घातला, सो तुमी आनी इन्वेस्टिगेशन मोबायल बीन सद्याक मागनाका म्हणून. इनस्पायट ऑफ that 25 तारखेक परत हजर राव म्हणून नोटीस घातली. तेकाय बरोवन घातलें आमी की आतां तुमकां कॉपी जाय आसलेली व्हिडियोची ती तुमकां पेन ड्रायव्हान प्रोवायड केल्लेली आसा म्हणून. तरी आसतना 27 तारखेक हजर राव म्हणून तिसरी नोटीस धाडली. सो बॅक टू बॅक 24 शुक्रार आसलेलो, 25 शेनवार आसलेलो आनी 27 सोमार आसलेलो. So back to back notice धाडपाक लागले म्हणून मागीर आमी आमच्या मेन एप्लिकेशनान कॉशिंग ऑफ एफ I आराच्या एप्लिकेशनान आनी एक एप्लिकेशन घातलें, पुलिसांक डायरेक्शन की तुमी मोबायल मागून सीज करनाका म्हणून आमचो. आनी प्रिसिडन्सूय खूब आसा गोंयान, मे बी आतां लोकांक खबर नासतलें. मागीर जेन्ना ही ऑर्डर येतो कोणी खूब लोकांनी आमकां कॉन्टेक्ट केलो तेन्ना समजोन येयलें की पुलिसांनी लोकांचे मोबायल घेवन दवरलेले आहा. टू एन एक्सटेंट आतां सुप्रीम कोर्टान एक मॅटर चल्लेली आहा की मोबायलूय म्हटल्यार प्रायवसी फंडामेंटल रायट, तो लोकांचे मोबायल अशे डायरेक्टली इन्वेस्टिगेटींग एजन्सीज पुलीस बीन घेवं शकना. सो कोर्टान आमच्या आदवोगादान थंय आर्ग्युमेंट्स घातले आनी मागीर फायनली आमकां ऑर्डर मेळ्ळी की तूं कॉपरेट कर, मोबायल तूं ओपन कर आनी तांकां दाखय, ते तुजे मोबायल घेवचे ना, मोबायल तुज्याच हातीन दवर आनी ते मागता तितले दाखय. सो ते आयज आमी कॉम्प्लाय केले, पूण मोबायल दिवंक ना. रिगार्डिंग इशू कितें हो? फाटल्या दिसांनी टायगर ह्या विशयाचेर एक व्हिडियो काडलेलो आनी तो background of that narrative tiger आमचे खुबशे देव धर्म आनी स्पेशली नवरात्रां जाली फाटल्या दिसांनी सप्टेंबराक. नवरात्रांक आमच्यो ज्यो 9 देवी आसा तितूंतल्यो 2 देवी वागाचेर बसलेल्यो आसा, आमी तांकां वाहन म्हणटात. आनी बीजेपी गोवाचे फेसबूक पेजीचेर आमचो प्रायम मिनिस्टर आसा नरेंद्र मोदी, श्री नरेंद्र मोदी, तेंचे एक पुजा करतना एक फोटो घातलेलो नवरात्रांक विश करपाक. मे बी तोय तोय जेची पुजा करता ती देवी वागाचेर बसलेली आहा. जेन्ना आमचो प्रश्न असो आसलेलो फंडामेंटली की प्रायम मिनिस्टरूय वागाचेर बसलेले देवीची पुजा करता, नवरात्रा बाय डिफॉल्ट 2 देवी आमच्यो वागाचेर बसलेल्यो आहा, जाल्यार तुमी वाग गोंयांत नाका कित्याक म्हणटा? ही बीजेपी पार्टी जो धर्म राखपाच्यो गजाली सांगता ती पार्टी गोंयांत वाग ना म्हणून कित्याक सांगता? तर हो प्रश्न आसलेलो in the backdrop of Navratra. आनी that video was specifically for BJP कार्यकर्ते आनी बीजेपी सपोर्टर्स. तितूंतल्या एका सपोर्टराक वायट दिसलें, तेणी पणजे पुलीस स्टेशनार येवन कंप्लेन रजिस्टर केली. That complain was converted into an FIR. असो इशू. कितें कितें म्हणून कंप्लेन केल्ली तुजेर ताणें? की रिलिजियस सेंटिमेंट हर्ट केले काय तेंचे. हां हां. आनी तांकां हांवें त्या व्हिडियोन सांगलें खंय की तुमी आनी नवरात्रां बीन मनोवंक नाका, तुमी फक्त तुमचे मिनिस्टर आनी तेंचीच पुजा करा म्हणून. सो ते म्हटलें म्हणून तांकां वायट दिसलें. पूण ते आतां आवटसायड ऑफ दी ते जातो कोणी पयर जेन्ना हळदणा आमचो सीएम गेलो पळय तेन्ना आमची थोडी थंयसरली बायलां तेजी आरती उबाळटाली, फुलां मारताली. आतां ते पुजेच्या कॅटेगरीन पडना दिसता, तेन्ना लज दिसना तांकां. कितें जालें तुजे कडेन आयज? ते 2.75 वरां जालीं तुका आतां पुलीस स्टेशनार आशिल्लो, 11 आयिल्लो तूं, आतां 1:45 जायत आयली, 2 जायत आयली. इतलो वेळ कितें म्हणून इन्वेस्टिगेशन केलं तेणी? हे फर्स्ट टायम न्हू, हे सेकंड टायम. फर्स्ट टायम जेन्ना हांव 7 तारखेक येयल्लो ह्या म्हयन्याच्या तेन्ना ऑलमोस्ट अबावट 3 वरां बसून दवरलेले. आमी एक्चुअली सगळे सांगले व्हिडिओ म्हटल्यार अजुनूय सोशल मिडियाचेर आहा, आमच्या चॅनलाचेर. हांव डिनायूच करना कांय व्हिडिओ काडूंक ना म्हणून, तो सगळे एक्सेप्टेड आहा. व्हिडिओचे कंटेंट अजुनूय थंयच आहा आनी व्हिडिओ विड्रॉवूय करूंक ना, सगळे आसा तशें आहा, कांय टेम्परींग एज सच कांय ना. तरी आसतना तांकां तो मोबायलाचेरूच पळोवंक जाय आसलो म्हूण हांवें तांकां मोबायलाचेर हाडून दाखयलो. एड टू that आमी पेन ड्रायव्हाचेरूय कॉपी करून दिल्लो आसा. स्वप्नेश, तुमी आउटस्पोकन एक्टिविस्ट, एनवायरमेंटल इश्यूजांक लागून तुमकां दिसता कांय ना कांय तुमकां हॅरस करपाक आपली कंप्लेनी येवपाक, because हेजे पयलीं तुमचेर आपली कंप्लेनी येयली. See, this is part and parcel of the process. आमी हॅरेस करता, आतां आमी तेंचेर इतले उलयता आनी तेंच्यांनी जर कितें केलें जाल्यार we cannot be going into complaining mode, न्हू, not suitable. तांकां जाय तें करूं, आमकां जाय तें आमी करतले. आतां पळय हें करून आमकां हेज्या पयलीं अशें कितें एक्सपिरियन्स करपाचो ऑपॉर्च्युनिटी मेळोंक नासलें. So this was the first experience. पूण ह्या फर्स्ट एक्सपिरियन्सानूच आमकां एक लकुना मेळ्ळो. And lacuna is that police every now and then कोणाकूय उखलून हाडटा, एफ I R जालो दी तुजो मोबायल दी म्हणटा. Specially media people, specially media people कितें जालां जाल्यार तुजो डिवायस दी म्हणून सांगतात ते. पूण आयच्या जेन्ना आमकां ती हायकोर्टाची ऑर्डर येयली तितून जें आमी पेटिशन फायल केल्लेलें आहा, तुमी लॉयरा कडेन उलोवंक शकता. Police simply cannot ask for your devices, mobile, laptop ते बेश्टे दी हाडून दी म्हटलें, एक नोटीस काडली हाडून दी म्हटलें, दिवपाची गरज ना. हे पळय आमकां आतां एक नवीन कितें मेळ्ळें, हें कायद्यान आसा. ते जेन्ना हेंची एफ I R घातली, प्रोसेसाच्यान वयचें पडलें, आमकां एक वाट मेळ्ळी, ती आतां सगळ्यांकूच उपयोगाक पडटली. तो स्टेटमेंट दिला, तो कॉपी दिला तुका आतां कितें स्टेटमेंट घाला तो? कांय दिवना, डायरेक्टली मिडियाक दितले दिसता. स्वप्नेश, तुका स्वप्नेश वर्स्ट केस सिनारियो तशें आसूंय शकता, करूनय प्रयत्न आमी पळयता. सो तुजें काम तूं गोंया खातीर चालू दवरतलो? हय तर, एब्सोल्युटली. इतले जाण एक्टिविस्ट तुका सपोर्ट करपाक गेला, तेजेर तुजें म्हणणें कितें? देव बरें करूं. गॅजेट आमचो मागता पळय, पुलिशेन कितें केलें, हें मागलो, मोबायल मागलो, 2-3 फावटी हेजो मोबायल मागप म्हणजे कितें आहा, हातून सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आहा तेजेर की मोबायल कोणाचे घेवंक शकना म्हणून. तरी जर पुलीस मागता म्हणजे पुलिसाक कायदे खबर ना, पुलिसाक कायदे खबर आहा. हे हितून कितें जाला, पुलिशेक प्रेशर करता कोण, हे बीजेपी सरकार. म्हणजे बीजेपी सरकाराचेर आयज कितें प्रेशर येयला, आयज स्वप्नेश बाब शेल्लेकर आहा पळय, आयज सगळ्या गोंयांत खबर आहा, तो not a activist आसूं सोडून दी, बट तो एक सगळ्याक व्हडलो रिसर्चर आहा. तो अशें रिसर्च करता आनी गोंयांत आयज सगळे आमकां एनवायरमेंटाचे आसूं इश्यू जावं आनी कसलेय रिलेटेड आसूं. आतां हालीं तुमी फाटीं पळयत जाल्यार एक एग्जाम्पल दिता, एक मॅटर आसलो तेणें PIL घातलेलें आनी ताचेर गोवोरमेंटान 30 to 35 crores rupees घेवन आसले, फंडान घेवन आसले. हे कोणाक सेव करताले, बिल्डर लॉबींग सेव करताले. तो एक प्रश्न हितून अहोच इश्यू येयलो आनी स्वप्नेश बाब शेल्लेकरान कोर्टान घातलो मॅटर. कोर्टान घालून झगडोवन तो कितें जालो, फेवराक जालो आनी आमच्या ट्रेजरान हितून फंडान 35 crores सुमार येयले आतां. सो हे कितें आहा, हे जे आतां गोंयकारांक केन्ना कळनासलें, तो रिसर्च करता म्हणून आमकां सगळें कळटा, एनवायरमेंटाचें आसूं जावं कसलें रिलेटेड आसूं. त्या खातीर आयज कितें जालां, गोवोरमेंटाचे बीजेपी सरकाराचेर इतलो लोड येयल्लो आहा, प्रेशर येयल्लो म्हणून आयज कळटा. दाखोवन आमकां तेणें दिलें. तो कितलें प्रेशर हाडटा पळय गोवोरमेंट, बीजेपी सरकार, तो हाडटलो आनी हाडुनी. जेन्ना 2027 जातले पळय तेन्ना आमी तुमचेर हो प्रेशर हाडटले, तेन्ना तुमकां डिफिकल्ट जातलें. कित्याक एवरी टायम तुमी जर आतां लोकांक दाबोवपाक सोदता पळय तें चलचें ना. ते थोडो लिमिटेड टायम तुमी करतले आतां, तितलो टायम तुमी करा कितें जाता तें. पुलीस कितें जाला, एक सेक्युरिटी गार्ड काय जाल्ले आहा, तुमी सांगलें केलो एफ I R कोणाचेर, बट कायदो आहा तेका. आयज कायद्या प्रमाणे कितें आहा, जो स्वप्नेश आयज हाडलो पुलिशेन गॅजेट दिवना, फोनार पळय म्हटलें आहा दाखय आनी तुका कितें जाय तें पळय, फोटो दाखय, व्हिडियो पळय, तुमी पळया आनी करा. गॅजेट घेवंक शकना. हेंकां कितें दिसता आयज म्हाका, रे रिसर्च करता पळय सगळे, हेंकां मोबायलाची कसली गरज आसली, एफ I आराची गरज नासली. एफ I R register केला एक मोबायल गॅजेट घेवपाक आनी तेजे डाटा रिसर्च कितें इन्वेस्टिगेशन ते मोबायलाची चड गरज आसली अशें दिसता आयज कळटा. Thank you Devidas. खरें म्हणल्यार आयज गोंया खातीर खूब कमी लोक आवाज उठयता, कारण बऱ्याच जाणांची तोंडां बंद करपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा आनी जे कोण आवाज उठयता पळय तांकां एक म्हणजे तांकां खंय तरी दाबपाचो प्रयत्न हो म्हणून म्हाका दिसता आयज स्वप्नेश शिर्लेकाराक जो सातत्यान उलयता आनी कायद्यान उलयता तो तांकां सारकें कायद्याचेर बोट ठेवन उलयता म्हणून तांकां तें लागता. कारण आतां सद्या कायद्याचें राज्य हें गोंयान उरलेलें ना अशें एकंदरीत दिसपाक लागलां. कारण ज्या तरेन पयर हांगा पुलिशे मुखार मारामारी जाली, जावं पुलिशेच्या कस्टडीन हल्लो जाता, जो थंय धरून हाडलेलो मनीस आसा तेजेर हल्लो जाता, दाऊदाचो मनीस येता गोंयान फोल्गां मारपाक, ताका येवन भायले पुलीस धरता. हेजे वयल्यान आमचे लॉ एंड ऑर्डर जी आसा पळय ती कॉलॅप्स जाल्ली आसा, ती लक्षांत येयल्ली आसा. आनी जे कोण हे पॉयंट आवट करता तांकां दाबपाचो प्रयत्न हो सरकार करता, तर तो तसो जावंक दिवचो ना हें सांगपा खातीर आयज आमी हांगासर येयल्या. आमी स्वप्नेशाक सपोर्ट करपा खातीर येयल्या. स्वप्नेश तूं भिवू नाका, आमी तुमच्या वांगडा आसा. कित्याक सांग, कायद्या खातीर जे झगडटा न्ही तेज्या खातीर गोंयकार रावतले, जागे रावतले. कदाचित आयज भंयान कोण उलयना आसतले, पूण सगळे जाण उलयतले, टायम येतलो तेन्ना उलयतले, हेंच सांगपा खातीर. देविदास, ते धार्मीक भावना म्हणटा पळय ते तुजे भाशेन कशें तूं एक्सप्लेन? धार्मीक भावना बी तेंच्यो ज्यो आसा पळय न्ही त्यो आमी खाप्रेश्वरा कडेन पळयल्ल्यो आसा. तेंच्यो धार्मीक भावना जर दुखयल्ल्यो जाल्यार खाप्रेश्वराक रिप्लेस करचे नासले ते, थंय स्वप्नेशूच झगडटालो. कारण स्वप्नेश म्हणजे थंय स्वप्नेश जेन्ना झगडलो तेजे जे सगळे कांड जाल्ले आसा आमी पळयला, ती मुर्ती हाडून तेंच्यांनी हांगासर मांडवीन बुडयल्ली आसा. आनी हांव सांगता ती मांडवीन बुडयल्ली मुर्ती आसा पळय न्ही, हेंकां पोसपी जे कसिनो आसा पळय न्ही ते परतून उडयतली एक दिसा, केन्ना तरी हें जातलें.